करची. हे सायबीण मायन आमच्या पणजेच्या भाव भयणांचेर आनी सगल्या लोकांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आतां वेळ पावता दोबाजीक मीस करपाचो आनी मुखेल याज्ञीक ह्या मिसाचो जावन आसा पेंजीम डिनरी हाचो डीन रेवरंड फादर पियो आल्मेदा. तो प्रवचन करतलो आनी प्रवचनाचो नियाळ आनी विशय म्हटल्यार जावन आसा हो Mary, mother of Jesus, immaculate and holy, filled with grace, is an outstanding and shining model of the church. आनी ह्या मिसाक जायतो लोक हाजीर आसा, न्हूच फकत पणजेकार पूण पणजेचे दुसरे जाग्यायले शेजार सामारी आमचे, जावं तालिगांवचे, जावं कारांजलीचे, जावं रिबांदार, सियोलींताण, वास्कोताण, काणकोणतान लोक आयलेलो आसा. आमचे इगोर्जेंत रूफ आसा वयर आनी थंयसर एक पॅनल आसा. तें पॅनल मोदेराचें आनी तें पॅनल केन्ना घातलेलें जाणा तुमी? 18868 वर्सा, जेन्ना ही परब जालोली आनी ते परबेचो मोर्दोम प्रेजिडेंट जावन आसलो आंद्रे कामिलो दे मेलो.